Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Best online learning experience only at Stella Online Courses. Call us now. आमी काम बरें भशेन करतले आनी फुडें करीत रावतले आनी आमचे तितलो पेमेंट पे पेंडींग आसा तो दिवचो. पयलीं आमचे कॉन्ट्रॅक्टर येयलो मॅरीट, तो येयला तेगे पेमेंट 2 म्हयन्या उरलो, पूण दुसरो कॉन्ट्रॅक्टर येयलो तो पेंडींग आसा, दुसरे कॉन्ट्रॅक्टर कशें दिले आनी तेगे 7 म्हयन्या पेमेंट पेंडींग आसतना तिसरे कॉन्ट्रॅक्टर कित्याक दिलें? हांगा कितें जालां, आमकां 9 म्हयने जाले आजून पेमेंट ना. आमी तांकां विचारलें BSNL ऑफिसराक की ते म्हणटा तुमी कॉन्ट्रॅक्टराक विचारा. कॉन्ट्रॅक्टर म्हणटा आमकां अजून बिलां पास जावना, तुमकां आमी पेमेंट घालूं शकना. वयल्यान धमकी दिता. आतां न्यू कॉन्ट्रॅक्टर जो येयला राकेश, तो आमकां धमकी दिता की तुमी काम करपाकूच जाय म्हणून. आमी जो पर्यंत आमकां पेमेंट मेळना तो पर्यंत आमी सर सांगताले, डॉक्टर सांगता पळय त्या हेजेर वयतले आमी. आनी सर तर आमकां सपोज पेमेंटूच मेळना जाल्यार आमी सोमारच्यान पूर्ण काम बंद करतले रावतले रे. ते म्हज्या खातीर आमी रिक्वेस्ट केला म्हणून 7 दिसान ते काम करता बावडे, तांकां पगार मेळचो म्हणून. पळय बिलां ना, वयर कितें ब्लॉक पडला हें सांगून फायदो ना. सोमार मंगळार पर्यंत आमी पाचेच काडटले, नाल्यार मागीर काम बंद जातलें, शुअर शॉर्ट काम बंद जातलें. आमी लोकांक रिक्वेस्ट करता की जाता तितल्या बेगीन लोकांनी तांकां सपोर्ट दिवचो आनी तांचो पगार हे ऑल गोवाचे जे कार्य आमचे वर्कर्स जे दीस रात सगळ्यांक पगार रिटर्न परत मेळचो. अंडर कॉन्ट्रॅक्ट आसा 16 16 18 18 वर्साचे लोक आहा हांगा, तातूंत ऑलमोस्ट सगळे 10 वर्साचे वयर आहा. तुमी 7 वर्सांचो एकटोच कोण तरी एकटोच 7 वर्सांचो, सगळे 10 वर्साचे वयले आहा.